बुधवारा अडणे बाळी वाठारात दुचाकीवाल्यान रस्त्या कुशीक पेपर घेवपाक उबो आशिल्ल्या दादल्याक धपको दिलो। दुचाकी चलोवप्याचो मोटरसायकली वयलो ताबो गेल्ल्यान ही घडणूक घडली। दोगूय गंभीर जखमी जाल्यात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज एक्सिडेंट हे खूब जायत आसात आनी एक्सिडेंटाचेर कंट्रोल हाडपाक अजुनूय जायना आनी कंट्रोल मनशालो गेल्ले कारणांनी हांगा खुबशे एक्सिडेंट जाता। आज जो बाळ्ळी साकून अडण्या एक भुरगो कामां वतालो त्या टायमार ह्या भुरग्याचो खंय तरी लोक सांगता कंट्रोल गेलो आनी तो सुद्दां ज्या रोडाचेर पॅच मारले थंय खंय तरी तेजो वयर सरली गाडी कंट्रोल गेलो आनी तेणें हांगा सायडी एक दादलो बसोन उबो आसलो आनीक तो पेपर घेवपाक रावतालो। एक दुदाची गाडी येताली आनी त्या दुदा गाडयेचेर पेपर येता आनी तो पेपर घेवपाक रावल्लो मनशाक ह्या बायकवाल्यान तेकाय धपको दिलो आनीक त्या फाटल्यान पणसां मारून त्या दादल्याक मारलो आनीक तोय खूब इंजर्ड जाले कडेन सिरियसली इंजर्ड जाले कडेन आसात आनीक हे रोखडी खंयतर एक 108 येवन सद्याक बाळ्ळीच्या हॉस्पिटलां व्हेले कडेन आसा आनी बाळ्ळी साकून सद्या तांकां मडगांव धाडले कडेन आसा। हो जो बाळ्ळी साकून अडणी रोड गेला ह्या रोडाचेर खूब एक्सिडेंट जाले कडेन आसात आनी खुबशे डेथूय जाले कडेन आसा। हो इतलो रोड जो आसा हो अशीर आसा हांगा ऑलरेडी हो जो जागो आसा हो जो रोड आसा हेजे रोडा कुशीचे सगळी जागो एक्वायर केले कडेन आसा पण PWDन आजुनूय हो वायडनींग करपाचो प्रयत्नूय केलो ना कित्याक हो वायडनींग करपाक जाय कित्याक ऑलरेडी हो एक्वायर केले कडेन आसा। आतां केलो ना खूब वर्स जाली हो एक्वायर केले कडेन आसा आनी हो मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड म्हण आसा म्हणटरीक हो बेगीच्या बेगीन रुंद करचो आनी लोकांक रिलीफ दिवचो ना जाल्यार अशें करून एक्सिडेंट जायत रावतले आनी जे सायडीक कोण बसी या कितें घेवपाक रावतात तांकां अशें करून मागीर कॅज्युअलिटी जाता आनीक तेंची फॅमिली जी आसा ही डिसेबल जाता। म्हणून आमी मागतात की बेगीच्या बेगीन PWDन हेचेर लक्ष घालचें आनी हो रोड सुद्दां व्हड करचो। सद्याक केपें जे पुलीस आसा हेणी पंचनाम केले कडेन आसा सद्याक ते गाडी आसा ते पुलीस स्टेशनार घेवन गेले कडेन गाडयेन येता तो ते गाडयेचे उसवल डांबर घालना ते उरली न्हू ते भारी उरला तेजे उसवून ती गाडी भायर येयली ते गेली आनी तेन्ना ते धक्को मारला आनी ते गाडीन तो पडला। पण हांगा कोण बसोन आसलो न्हू बसोन आसलो तो उबो रावन सुद्दां तेका धक्को मारून तो गाडी थंय पडले गेली। म्हळ्यार दोगांयकूय मार लागला लागलो तांकां बट हो बेस्ट रावतालो हांगा हो पेपरा लागून रावतालो पेपर तो दुदा गाडी येयलो पेपर व्हरपा येयल्लो न्हू तो पेपरा गाडी येवपा जाली म्हणटना तो पेपरा लागून रावलो तेन्ना त्यो ती गाडी उसळली ताका धक्को मारलो तो पडलो आनी गाडी तो भुरगो थंय अशें येतालो न्हू बाळ्ळीच्यान केपें वयता तेकाय मार लागला दोगांक मार तेगे तोंड सकून गेल्या तेगे पांय मोडले न्हू। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार।